इश्टानो येवकार तुमकां गोवा न्यूज दावच्या आमच्या ह्या खाशेले कार्यावळीक। तर आयज आसा आमी शांतीनगर निवाडे हांगा आणि आमच्या भितर आसा थळावे तशेंच काउन्सिलर श्रद्धा बाय जे आयज आमकां एक खास इन्फॉर्मेशन ज्या ह्या ब्रिजा खातीर जे एक काचाबूल जाल्लो आसा, जो लोक आसा जो पॅनिक जाल्लो आसा, ती सिच्युएशन जे कितें आसा ताज्या खातीर इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर आमच्या भितर आसा श्रद्धा बाय। आणि त्याच बरोबर आमचो म्हणजे को होस्ट सुदेश, त्याच बरोबर जे काउन्सिलरय आसा तेही आमकां हांगा इन्फॉर्मेशन दितले। तर सगळ्यात पयलीं आमी विचारया सुदेश भाई, तुमी सांगपाक शकता न्ही हांगा जे काल जे सगळे एक पॅनिक सिच्युएशन काचाबूत जाल्लो आसा लोक, तुमकां खबरूच आसतलें सगळे कडेन न्यूज पसरलेलो आसा की ह्या रोडाचो कितें तरी ब्लॉक जावपाचो आसा आणि सगळे कितें तरी मुवमेंट जे आसा व्हेकल्साची ती हेवटेन तेवटेन जावपाची आसा। सो तुमी सांगपाक शकता एक्झॅक्टली कितें आसा ते हांगा? एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार आमच्या फाटल्यान पळयता व्हडलो ब्रिज आसा, ओल्ड ब्रिज आसा जो रेल्वे ओव्हरब्रिज म्हणटा ताका, तो ब्रिज आसा। आणि त्याच्या नंतर हांगासर एक नवो ब्रिज येता, म्हणजे पळोवपाक गेल्यार हो डेमोलिशन करून एक पॅरलल व्हडलो ब्रिज जातलो हांगासर। आणि तशेंच हांगासर आमी पळयता एक हे दवरलेले आसा हांगासर लोखंडांचे दवरलेले आसा, तेजेर आमी पळयता तेजेर पायपलायन येतली आनी पायपलायन वयल्यान फूट ब्रिज अशें येतलो म्हणून। आणि आमी पळोवया हांगासर स्पेशली तुमकां व्हरता दाखोवपा लागून हांगासरल्यान तुमी पळोवपाक शकता। हो हांगासर शांतीनगरांतल्यान न्यू वाड्यार कनेक्ट करता आणि न्यू वाड्यार कनेक्ट केल्या नंतर हांगासर हेजे वयल्यान पायपलायन येतली, वॉटर पायपलायन जे लोकां खातीर जी बेनिफीट जाता सप्लाय वॉटर तेजेर येतली आणि तेजे वयल्यानच्यान फूट ब्रिज येतलो एक। आणि तो फूट ब्रिज लोकां खातीर उपयोग जातलो, तेजे वयल्यान वाहन वचपा येना, मोटर गेल्ली वचपा येना, खाली हो लोकांक लागून आसतलो, भुरग्यां लागून आसतलो जे हांगासर शांतीनगर एरियान स्कुलां आसा, न्यू वाड्यार स्कुलां आसा ते भुरग्यां लागून आसतलो। आणि हेजो उपयोग जो आसा तो व्हेकल करूं शकना। मागीर त्या टायमार हांगासरले जे ब्रिजाचें काम स्टार्ट जातलें हांगासरल्यान तेन्ना हो ब्रिज बंद केलो वयतलो लागीं डिसेंबर पर्यंत। काल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहेब यांनी नोटिफिकेशन इश्यू केल्ली आसली आणि ताका लागून खुबश्या लोकां मदीं पॅनिक जालें, कित्याक न्यू वाड्यार रावता हजारांनी लोक रावता, ह्या शांतीनगर लोक रावता, बाय श्रद्धा आसा हांगासर तेज्या वाठारांतले लोक रावता आणि ह्या सायडीतले लोक रावता तांकां पॅनिक जालें, कित्याक हांगासरल्यान जो ब्रिज आसा पळय रेल ओव्हर ब्रिज तो भरपूर लोक उपयोग करतात, दिसाच्यान सकाळच्यान ते रात पर्यंत हजारांनी लोक आसा ती उपयोग करतात। आणि ताका लागून काल जे नोटिफिकेशन दिल्या नंतर पॅनिक सिच्युएशन जालें आणि त्याच्या नंतर जे माविनाचे ऑफिस आसा त्या ऑफिसांतल्यान क्लॅरिफिकेशन येयलें की तुरंत ब्रिज असो आसा पळय रोखडोच बंद जावचो ना, ताका लागून फेब्रुवारी 2nd विकाक कळयल्ले वयतले ऑथॉरिटी कडल्यान। आणि नोटिफिकेशन म्हटलें आसा की जे ऑथॉरिटीज आसा तांकां दोन्ही सायडींतल्यान कितें आसा पळय ते सायन बोर्ड्स लाया आणि प्रोपर प्रिकॉशन्स घेया, मेजर्स घेया, त्याच्या नंतरच लोकांक आसा पळय ते बंद करपाक लागून हो ब्रिज तेन्ना आमी म्हणजे ऑथॉरिटी बंद करतले। आता तुम्ही म्हणता की हांगा जो फुटवॉक आसा हांगा कशा पद्दतीन करतले आणि कशें कितें तेजो हे लोकांक म्हणजे व्हेकल्स काय येवचे ना, पण जे भुरगे स्कुलान वयता तांकां खंय तरी हांगा बसीन सोडपाक जर जाय जाल्यार तांच्यांनी कितें करप हांगच्यान? एक तर कारण खुबशे आमी पळयतात व्हेकल जे येता म्हणजे खुबशे जाणांक फायदेशीर आशिल्लो जेन्ना हो रोड जाल्लो सॉरी हो ब्रिज जेन्ना जाल्लो तेन्ना। आणि आमकां पळयता की खूप इजी मुवमेंटूय जाताले हांगा, कारण शिपयार्डा कडल्यान म्हणजे वास्को सायडींच्यान सुद्धा जरी लोकांक एअरपोर्ट सायड वेर्ना सायड जरी तो लोकांक वयताले न्ही जाल्यार तो हो रोड खंय तरी तांकां आय मीन हो ब्रिज कनेक्टिविटी असल्या कारणान खूप इजियस जाताले। सो आता मातसो खंय तरी म्हणजे आता 31st ऑफ एंड ऑफ डिसेंबर जेन्ना सांगला सुदेश बाब, तुम्ही जेन्ना म्हटले की हो जो ब्रिजाचो जो फुटवॉक आसा हे आसा आणि तो नवीन जेन्ना ब्रिज करतले म्हणजे चालू आसतलें काम, सो तुमचे विचार कितें आसा हांगा कशें कितें तेजो मुवमेंट जातलो सो मातशें सांगपाक शकता? शलाका बाय हांगा कितें आसा ब्रिज जेन्ना कंस्ट्रक्शन स्टार्ट जातलें म्हणजे फेब्रुवारीच्या 2nd विकाक जातलें तेन्ना हो जो प्रोजेक्ट आसा 8 करोडाचो आसा आणि बेनिफीट दोन्ही सायडींतल्या लोकांक जातलो। दोन्ही सायडींतले लोक म्हणले अशें म्हणना आमी कामाक वयता आसा, एअरपोर्टाचेर वयता आसा, जावं खंयसर आनी वेर्णा वयता आसा, ह्या सगळ्या लोकांक जातलो। आणि हितून श्रद्धा बाय आसा तेजे वाठारांतले लोक भरपूर आसा आणि न्यू वाड्याचे बीन आसा। हो 8 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा पळय तो जातलो 1 वर्सान, पूण खंय तरी फाटी फुडें गव्हर्मेंट कामाक फाटी फुडें खंय तरी टायम लागता आणि ताका लागून लोकांक हे पॅनिकींग सिच्युएशन ना, पूण त्रास सहन सोंसचे लागतले, त्रास मातशे भोगचे पडटले लोकांक, पूण त्रास करता आसतना न्यू ब्रिज जातलो आणि खंय तरी मागीर बरें काम जातलें। श्रद्धा बाय आतां जेन्ना ब्रिज आतां ऑलरेडी काम स्टार्ट जावपाचें आसा आणि तुम्ही हेच्या पयलीं फावंडेशन स्टोन तेन्ना आसलेले आणि वॉटर पायपलायनचे फावंडेशन स्टोन जालें तेन्ना तुम्ही आसलेले शिफ्टिंग करता तेन्ना, हेजेर तुम्ही कितें उलोवपाक सोदता श्रद्धा बाय? तुम्ही तुमचें आपलें मत सांगात। कारण तुमकां एक्चुअली हो जो ब्रिज आसा न्हू आमी ल्हान आसतना म्हाका दिसता स्कुलान आसतनाच्यान पळयता हो नॅरो ब्रिज आणि तसोच आसा, तुमी तेजी हालत पळोवपाक शकता। एक्चुअली
रोड वायडनींग हो खूप पयलीं जावपाक जाय आसलो, कारण हो इतलो नॅरो आसा की स्कूल आतांच पळोवपाक शकता तुमी. पळय 2 गाडयो येयल्यो, स्कूल बसीस येयल्यो आनी थंयसर रावपाक मेळना, बसीक हॉल्ट करपाक मेळना. भुरग्यांक एक्चुअली ते जंक्शन जाता, लोकां सगळीं सकयल रावता, सो जंक्शनार बसी सगळे स्कूल बसी सकयल वचना, जंक्शनार तांकां रावन हांगा देवन भुरगीं सकयल वयता. सो हो मेजर जंक्शन, एक मेजर जंक्शन आसा जेचेर आमकां खूब त्रास जाताले आनी तो सॉल्व सुटावो करपाचो खंय तरी गरज आसली. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर मोविन सर तांच्यांनी हांव सदांच म्हणटा की तेंचे विचार एकदम आउट ऑफ द बॉक्स, म्हणजे ते सामके हे विजन तेंचे खूब बरें आसा, लॉंग टर्म विचार आसा तेंचे. सो खंय तरी तांच्यांनी हेचेर एक हे म्हणून रेल्वेचें काम चालूच आसा आनी हो ब्रिज जालो जाल्यार निवाडेकारांकूच न्हू तर शांतीनगरकारांकूय खूब एडवांटेज. हांव मानता की लोकांक मातशे त्रास जातले, कारण ग्रीन लॉन स्कुलान भुरगीं शिकता, तांकां तेवटेन वचपाक हो एकूच कनेक्टिविटी. मातशे मदल्यान पायवाट आसा थंयसर आसली आनी ते फुडल्या शांतीनगरान जे ट्रॅक क्रॉस करून, पण ते खंय तरी रिस्की आसा, तितलेच रिस्की असल्या कारणान ते बंद केला तांच्यांनी. सो ते आतां हो एकूच एक्सेस आसा. म्हाज्या स्वताच्या घरांतली भुरगीं अशीच वयता, तांकां सुद्दां प्रॉब्लेम जातलो. पूण हे जर आतां आमकां बरें कितें तरी जाय जाल्यार मातशे त्रास काडचेच पडले न्हू. बेस्ट एक्झाम्पल म्हणल्यार आमी जेन्ना पणजे वयतालीं पयलीं, कुट्टाय आमी 2-2 देड वर रावतालीं, तेन्ना आमी सामकी म्हणजे गव्हर्मेंटाक सामकी हे करतालीं, ट्रॅफिकाक लागून कितें करता सरकार, हे कितें आमकां 2 वरां रावचें पडटा, 9 कामाक पावपा जाल्यार 7 भायर सरपा जाय, 2 वरां रावपा जाय. ते त्रास काडले आमी, 1-2 वर्सां त्रास काडले. पूण आतां जर आमी पळयत जाल्यार 20 मिनटान, अर्द्या वरान आमी पावता. जे कितें तरी आमकां बरें जाय जाल्यार मातशे त्रास काडचेच पडटले. सो म्हाका खबर आसा की आमचे लोक जे हांगा रावता तांकां एक साहजीक आसा, दूख जावप साहजीक आसा, तांकां त्रास जावप साहजीक आसा. पूण लोक आमचे तितलेच अंडरस्टँडिंगूय आसा, तांकांय खबर आसा खंय तरी ब्रीज जाल्या उपरांत आमकांच बरें जातलें अशें म्हणून. आनी आय फील हांव जाणा लोकांक मातशे त्रास जातले, पूण आमचे लोकूय तितलेच अंडरस्टँडिंगूय आसा. तांकां सुद्दां खंय तरी बरें जाल्लेच जाय न्ही, तांकां सुद्दां बेजारूच येता आसतलो, हांगासर डेली जाता, हांगा रावचें पडटा. म्हाज्याच वाठारांतल्यान न्हू तर सुदेश भाईचो जो वॉर्ड आसा तो जॉयन वॉर्ड आसा, आमचे दोगांयचे मेळून एक 500-600 वयर घरां आसा. त्या भायर त्या सायडीनसून निवाड्याचे जे लोक आसा जांकां एअरपोर्टार वचपा जाय, ह्या सायडीन वचपा जाय, ही शॉर्टकट न्ही गो. सो तशें वास्कोच्यानूय लोक येता, तांकांय शॉर्टकट आनी नॅरो जाल्ल्या कारण पळय एकूच आतांच पळय आमी एक्चुअली त्या सायडीन आसलेली जाल्यार आमकां बऱ्या भशेन आनीक पळोवपाक गावता आसलें. आमी ह्या सायडीन आसा, हांगसून 2 गाडयो एके फावटीन सुटना, बस येयली एकूच वयता. सो खंय तरी ह्या ब्रिजाची गरज आसा आनी ती गरज लोकांकूय खबर आसा. सो म्हाका दिसना लोक खंयसर त्रास करतले जावं अपोज करतले, कॉपरेट करतलेच. फक्त इतलेच पॅनीक जावपाचें कारण इतलेच की काल नोटिफिकेशन येयलें सडनली, एक्चुअली ताचेर डेट मेन्शन ना, पूण नोटिफिकेशन आयलें आनी जे जाता जे साहजीक आसा. हांव सुद्दां हांगा रावल्लें जाल्यार हांव सुद्दां तेच मातशें हें करता आसल्यार सडनली बंद जालें, लोकांक खबर ना अशें जाता आसलें. बट देन बंद करच्या पयलीं सगळ्या लोकांक कळयतले वतले आनी आमचे जे डिपार्टमेंट्स आसा ते व्हेरी वेल म्हणजे सारके मॅनेज करतले अशें म्हाका दिसता. त्या सायडीन ब्लॉक करून जाय तितल्योच गाडयो सोडप, ह्या सायडींतल्यान जाय तितल्योच गाडयो त्या सायडीन वचपाक, सकयल वचपाक, कारण थंय सकयल वचून परत टर्न मारून येवपाकूय तितलेंच डिफिकल्ट आसा न्हू. रोड नॅरो आसा, लोकांची घर आसा, तितलेंच डिफिकल्ट आसा. सो म्हाका दिसता की आमचे ट्रॅफिक डिपार्टमेंट जे आसा ते बऱ्या तरेन हँडल करतले. आनी मोविन सर म्हाका इतलें दिसता की तांकांय खबर आसा लोकांक त्रास जातले म्हणून, आनी ते जाता तितले बेगीन हे काम कंप्लीट करपाक ट्राय करतले अशें म्हाका दिसता. बरोबर. या स्कुलाच्या भुरग्यांक म्हटलें तुमी आतां आमी म्हाका दिसता ही हायर सेकंडरीची भुरगीं हांगा तर पळोवपाक शकता. हांगाय बी जेन्ना एक बस हांगा आयली की दुसऱ्या हांगा जेन्ना चलता भुरगीं पळय, तुमकां हो जो आसा पळय एक्सपिरियन्स तुमकां सदांच आसतलो आनी आमी आतां विटनेस म्हणून आमी पळोवपाकूय शकता हांगा जेन्ना भुरगीं कितलींशींच जी हायस्कुलाची जावं हायर सेकंडरी जी आसा ती चडशी वयता आनी त्या बरोबर ट्रॅफिकूय हांगा कशा तरेन कशा पद्दतीन जाता हें तुमी आमकां आतां पळोवपाक शकता हांगा. आनी हेंच जें कारण आसा जो हांगा जो ब्रिजाचें जें काम हांगा हें केल्लें आसा आनी तेच निमित्त घेवन खंय तरी हांगा हो नवो प्रोजेक्ट तयार जाता.
बरोबर सारखे. सो श्रद्धाबाई, तुम्ही आता जसे सांगले आता की हे सगळे प्रिकॉशन्स हे जे कितें आसा पळय ते करतलेच हेजो, तर जेन्ना तुमकां डेट्स जेन्ना येवना सो ताच्या खातीर प्रॉपर हे डेट्स आणि हे ते सगळे येतले राईट. Right. सो त्याच्या बद्दल काहीच दुबाव ना ना, असं आम्ही ना. म्हणू शकता. आणि कितें सांगपाचें आसा तुमकां जशें की आमचे कारण खुबशे गेल्या कालच्या दिसाक आमी पळयलें की सगळेच कडेन असो बोवाळ बोवाळ म्हणजे कशें आसा की एक जेन्ना सडनली जेन्ना एक न्यूज येता त्या न्यूजाचेर कशे त्रास जाता लोकांक ते आपले कळोन येता तेन्ना कसो हे जाता सो ते आमकां कळून आयिल्ले आसा. सो तेजे बद्दल म्हाका सांग. तेका काळणी हांगा रावपाक मेळना चड टायम. सायटीक खंयतरी रावया आमी. ब्लॉक जाता. आणि जशें की आमी आतांच हांगा पळोवपाक शकता जशें की इतलें कंजेक्शन आसा गाडयो व्हेहिकल्स हांगा कशे मुवमेंटा खातीर त्रास जाता. आणि स्पेशली जेन्ना स्कूलाची भुरगीं स्कूल जेन्ना सुट्टा हायर सेकंडरीज आसा हांगा त्या बरोबर केवीन जी भुरगीं शिकपाक वयता त्या सायडीनच्यान हांगा येतात. ह्या वाठारांत रावपी आसात ह्या स्कुलान जावं हायर सेकंडरीन शिकपी भुरगीं आसात लोक आसा जो कनेक्टिविटी ब्रिज आसा तो यूज करतात तांकां कितलो त्रास जाता हे तुमी ह्या स्टोरीन पळोवपाक शकता. आणि त्याच बरोबर थँक्यू श्रद्धाबाई की तुम्ही लोकल्सांकूच न्ही की तुमच्या वाठारांतल्या लोकांकूच न्ही तर आमच्या सगळ्या वास्कोकारांक मुरगांवकारांक ही इन्फॉर्मेशन दिल्ल्या खातीर. तशेंच सुदेश भाव तुकाय देव बरें करूं म्हणटा कारण तूं एज अ होस्ट आणि हांगचो जो कावन्सिलर आसा ह्या वाठारांत जे तुमचो तुम्ही कावन्सिलर हांगा आसा तुमच्या लोकांक खंय तरी ही इन्फॉर्मेशन बऱ्या तरेच्यान पावतली. बरो अवेरनस जावपाक जाय. कोणेच हांगा काचाबूल जावचें न्ही कोणेच पॅनिकींग जावचें न्ही. हो एक श्रद्धाबाई तशें सुदेश भाव ही स्टोरी जेन्ना आमी चोवपाच्या पयलीं म्हाका तुमकां एक विचारीनशें दिसता की आमी जशें सुलभ शौचालयाचें जें रिनोवेशन आनी हेचें जें काम जेन्ना ब्युटिफिकेशनाचें एक तुमचो हांगा जो पालकमंत्रीचे जो उद्देश आसा ते थोड्या दिसांनी जातले असो कांय मात्तूय दुबाव ना. त्या बरोबर तुमकां आनी कितें सांगनशें दिसता तेजे बद्दल तुमी आमच्या विवर्सांक सांगपाक शकता. हय. सुलभ शौचालयाचो तुम्ही टॉपिक काडल्या कारणान तुमकां सांगता की हो प्रोजेक्ट आसा न्ही सुलभ शौचालय हांगा न्हू खूब डट जाता पळोवपाक गेल्यार. आतां मातशें कमी आहा पूण पयलीं खूब घाण जाताली. आतां आमच्या MLAन एक बेस्ट पैकी प्रोजेक्ट जर तुम्ही फाटली आमची म्युनिसिपल मिटींग जर अटेंड केली आसत जाल्यार तुमकां कळटलें तेंच्यांनी तो प्लॅन थंयसर घातलेलो. इतलो ब्युटिफूल प्रोजेक्ट तेंच्यांनी प्रपोज केला म्हणजे निवाड्यार एंटर जातकूच म्हणजे अशें सुंदर अशें चित्र. आणि डिले जाल्ल्या खूब जाणां विचारता डिले कित्याक जाला. डिले जावपाचो कारण इतलोच की एक पयली गजाल हो सुलभ आमकां जर दुसरो बांदपा जाय जाल्यार हो मोडपा जाय. करेक्ट. आनी हो मोडपा जाय जाल्यार जे लोक तो यूज करता पळय तांकां खंय तरी प्रोविजन करून दुसरे दिवपाक जाय. ताका लागून एक डिले जाला. सेकंड जेन्ना सरान मोविन सर जे आसात आमचे तांच्यांनी जर जेन्ना पयली करपाचे जो हे केल्लो डिजायन केल्लो प्रपोजल हाडलेलो तेन्ना सिंगल आसलेले बट आतां तेंचे विजन तेंचे ब्युटिफाय करून परत एक्स्ट्रा आनीक टॉयलेट्स कारण हो टॉयलेट अख्ख्या निवाड्यार एकूच टॉयलेट आसा जो वॉशरुमान टॉयलेटान जर वयतले हो टॉयलेट एकूच आसा आणि लोक खूब आसा. कळ्ळें न्हू. लोक खूब आसा यूज करपाक हो सुलभ शौचालय म्हणटा तो एकूच आसा. शांतीनगरचे सुद्दां लोक जेंच्या घरान ना ते लोक हांगा येता म्हणून हो टॉयलेट अत्यंत गरजेचो. आणि तो ज्या परिस्थितीन आसा त्या परिस्थितीन यूज करपाक लोकांक दिवप हे खंय तरी सोशल लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसून आमी खंय तरी तांकां बरें प्रोविजन दिवपाक शकना ते खंय तरी आमचो फॉल्ट आसा. सो आमच्या आमदाराचे जे विजन आसा की खंय तरी तांकां एक बरी फॅसिलिटी दिवची. तशेंच हो जो ब्रीज आसा ब्रिजाचें हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की आमी सद्या पयला वास्कोन जायते प्रोजेक्ट चालू आसा. बरे दाबोले वास्को चालू आहा. पयरचो तुमी ब्रीज पयलाय ब्युटिफूल फ्लायओवर. तसोच हो ब्रीज सुद्दां खूब बरो जातलो. लोकां कडेन तुमच्या मार्फत इतलेच रिक्वेस्ट करता की थोडे दीस त्रास जातले थोडे दीस आमी त्रास काडुया. कळ्ळें न्हू. तेंच्यांनी कॉपरेट करचें अशें तुमच्या मार्फत लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता. तशेंच सरकारा कडेन तुमच्या मार्फत रिक्वेस्ट करपाक सोदता. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर मोविन सर तांच्याय कडेन रिक्वेस्ट करपाक सोदता की जाता तितलें बेगीन हें काम तांच्यांनी सुरू करचें आनी जाता तितलें बेगीन सोंपोवचें. कमी त्रास जातलो. आनी सगळ्यांचे मेन म्हटल्यार सेफ्टी मेजर्स
लक्षात दवरून हे काम करचे इतलीच रिक्वेस्ट. आणि तुम्ही कन्क्लूड करता म्हणून सांगपाक सोदता थँक्स तुमकां की तुमी हो एक एपिसोड आयज करता, कारण खंय तरी गरज आसलेली हे लोकां मेरेन पावोवपाची. एक शब्द बाई सुनील बाबू तुम्ही आता विजन म्हटलेलं आसा स्थानिक आमदार आसा जे आमचे गार्डियन मिनिस्टर आसा या वाठारांतले. पालक मंत्री. सो हांगसर पळयता सुलभ टॉयलेट आसा तुम्ही म्हटलें लॉंग टर्म विजन. हांवें भितर सदांच लॉंग टर्म विजनूच अशें पळयलेलें आसा, कित्याक फाल्यां जर हो टॉयलेट जर व्हडलो जर बांदलो जाल्यार ताका विजन कितें आसपा जाय आनी यूज करता लोकांक सारके तरे पद्दतीन यूज करपा जाय. कित्याक 50 वर्सां फुडली जी आसा तशें आमी तशें म्हणटा विकसीत भारत हो स्वप्न पुराय करपा लागून 1947 विजन आसा तसो 25 वर्साचो आराखडो तयार केला. तशें हो आराखडो जर तयार केला आसता प्लानिंग केला आसतलें प्रॉपर. सेकंडली हांवें आमचो आउटपूट आसलें पुलीस आउटपूट आसलें तितले म्हणजे अशें खूब घाण मारताली तितून पुलीस रावपाक शकनासले. नंतर हांवें तुजून तेचो विचार करून तो मोडून उडयले. म्हणजे तेजो कितें प्रोजेक्ट येतलो विदेशी प्रोजेक्ट येतलो असो जेन्ना ब्रिजावर आमी जेन्ना ब्रिज एक्सपांड जातलो व्हडलो जातलो त्या टायमार आतां जर वाहनां येतलीं जावं थोडी लोक येतले ट्युरिस्ट येतले तेन्ना थंयचो जो वाव फॅक्टर जसो की चिखली वाव फॅक्टरी प्लांट केल्लो आसा कार्य प्लांटाचो हो वाव फॅक्टर आमचो जातलो. ही वाड्याकारांक एक बरो प्रकल्प मेळटलो हो ब्रिजाचो. तशेंच हांव सुलभ टॉयलेट बायच्या श्रद्धाच्या वाठारांत हो आसा. श्रद्धा बरें ग्रेटफूल आसा हांव म्हणटा, कित्याक ताका भरपूर सारके प्रोजेक्ट मेळिल्ले आसा. आय ऑलवेज से दॅट की हांव सामकें लकी आसा, कारण मोविन सरान खरेंच म्हाज्या ह्या टेन्युअरान 4 वर्सां जालीं म्हाका हेच्या टेन्युअरान व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स हाडला. आनी अशेंच न्ही की ह्या सायडीन इवन त्या सायडीन सुद्दां दाजी सरूय तितलेच सपोर्टीव आसा. आनी खंय तरी मोविन सर म्हणटा ऑलवेज दे से की दोगूय जाणांचे तालमेल बरें चलता म्हणून काम करपाक बरें पडटा खंय तरी अशें म्हणून. सो दोनूय सायडीन म्हाका तितलेंच हांव खरेंच म्हाका लकी समजता. हांव सदांच म्हणटा हांव खूब लकी आसा की इतले व्हडले 2 मेजर प्रोजेक्ट म्हज्या वॉर्डान जाता अशें म्हणून. मेजर जातात आनी हे तुजे सगळें आणि चड बरें तर इश्टानो जशें आमी आयकलें आतां, जशें आमी तांचे कडेन जाणून घेतलें की दोगांय कडल्यान सुरेश गोपे तशेंच श्रद्धा महालेश शेट्टी हांचे कडेन जाणून घेतलें की खरेंच कोणेच पॅनिकींग जावचें न्ही, कासाबूल जावचें न्ही. जी कितें वेवस्था आसा ती प्रिकॉशन घेवनूच करतले. तशेंच आमी कन्सर्न जी ऑथॉरिटीज आसा जे प्रत्येक डिपार्टमेंट तांकां आमी रिक्वेस्ट करतात आमच्या ह्या माध्यमाच्या थ्रू की तेंच्यांनी मातशी खरीच हांगा एक सेफ्टी मेजरमेंटा खातीर काळजी घेवची, जेणे करून लोकल्सांक जे आसा खरेंच त्रास जावचे न्ही हेजे बद्दल खरीच काळजी घेवची अशें आमी मागता. तर पळयत रावात गोवा न्यूज नाव.